आयच्या या मिटिंगेक बरेच स्वाभिमानी भूमिपुत्र जे आसात तितून आमचे जाणकार म्हापशेकार जेका म्हापशाच्या बाबतींतली सगळी माहिती आसा अशे आमचे सर जवाहरलाल शेटे तेका खुर्चेर बसपाक हांगा आपयता. सर तुमी येवचे. प्रेसिडेंट यांच्यानी बऱ्यापैकी पुढाकार घेतला. हांव उलो मारता किशोरराव हेका यांच्यानी आपले स्थान ग्रहण केले. हो विषय हाताळपाक बरेच जाणांनी आपल्या परीन सोशल मिडिया किंवा इतर दृश्टिकोनांतल्यान पुढाकार घेतलो. आमच्या गोंयांत राग कमी ना, राग हो सगळ्यांक आसा आनी जर सरकार चुकता जाल्यार त्या हेचेर म्हणजे प्रामाणीकपणे आपलो राग व्यक्त करपाक सगळे जाण फुडें येतात. तितूंतल्या तितून ह्या विशयाचेर एक पयल्या सुवातेर परवरी हांगा सगळ्यांक उलो मारून एक आंदोलन एक स्टार्ट करपाक पुढाकार घेतलो. तर जावन आसा आमचे विश्वेश प्रभू वाळपयच्यान. स्थान ग्रहण करचे. मानेस खूब आसा आमच्या समोर. संजय बर्डे आसा, मागीर आमचे कडेन राहुल मांद्रे येयल्ले आसात आनी आमचे बाय ऐश्वर्या साळगांवकर आसा. अशे बरेचशे व्यक्ती आमच्या समोर आसात. ही आयची मिटींग सुरवात करता आसतना तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करून तुमचें स्वागत करता. विशय असो आसा की भूमिपुत्र अधिकारणी बिल हे जे विधानसभेन पास केले गेला आणि त्याच्या नंतर जो गोंयांत खोदोळ घातलो ह्या सरकारान, खरे भूमिपुत्र आसा ते कोण आणि जे कोण मागीर येयले तांकांय बी भूमिपुत्र करून सोडल्या. अशा तरेचे हे भूमिपुत्र अधिकारणी बिल लोकां समोर ठेयले, आमच्या गोंयकारां समोर ठेयले आणि आमचेर हे लादले गेल्ल्या भशेन एक प्रकार केलो ह्या सरकारान. ह्या विशयाचेर सगळ्या विविध संघटनांतर्फे आमचे विविध पक्ष आसात, जसे संजय बर्डे यांचो राष्ट्रीय काँग्रेस पक्ष आसा किंवा इतर महाराष्ट्रवादी आसा, काँग्रेस पक्ष आसा, ह्या सगळ्यांनी पुढाकार घेवन हेचेर आवाज उडयना फुडें सरकाराक खंय तरी जाग येयली. पूण आमचो सरकार असो आसा की ताका जाग येना फुडें तो असो दाखयता की आपूण खंय तरी मातसो हल्ला कसो हे दाखोवपा पुरतें करता. आनी तेणें कितें सांगलें की भूमिपुत्र हो शब्दच आपूण काडून उडयता म्हणून. पूण हितून आमी सगळे समाधानी ना आनी आमकां अजून संशय आसा की हो खंय ना खंय कितें तरी गोड बंगाल करतले हे सरकार म्हणून आमचो आवाज जो आहा हो ज्वलंत उरतलो जो पर्यंत हे भूमिपुत्र अधिकारणी बिल स्क्रॅप जावचें ना. म्हणून ह्या विशयाचेर आमकां मार्गदर्शन करपाक आमचे मानेस साहेब आमच्या समोर आसात ते आनी विविध संघटनेचे पदाधिकारी आसात किंवा इतर जे खरे स्वाभिमानी भूमिपुत्र आसात ते आमच्या मदीं येयला. तेंच्यांनी आपले उलोवप करचें. पूण हांव मागता आयज सगळ्यात पयलीं की खंय केल्ले आसा थंय एका कार्यक्रमात परवरी हांगा तो पुढाकार घेतलेले आमचे विश्वेश प्रभू हेंच्यांनी आपले उलोवप करचें अशें हांव तुमचे कडेन मागता. आमकां खबर आहा की आमी सगळे जागृत गोंयकार. गोंयाची परिस्थिती कितें जाल्ली आहा, आमीच वेचून दिल्ले लोक, आमीच वेचून दिल्लें सरकार आयज अशे तरेन गोंया हँडल करता. तातूंत गोंयाचे सोंपोंक पावल्लें आसा. आनी तेच्या फुडें म्हणजे आयज सरकाराक इतलें धाडस जाल्लें आसा की सरकार गोंयकाराचेच अस्तित्व सोंपोवपा खातीर अशें एक बील हाडटा. आनी सांगतना हें सांगता की गोवा भूमिपुत्र अधिकारणी बिल. जेन्ना गोवा भूमिपुत्र म्हणटा तेन्ना आमी गोंयकारा भितर एक अशी म्हणटा अशें कितें तरी आमच्या खातीर हें बील आसा अशी एक धारणा जाता. जेन्ना हें बील आमी वाचता, हेचेर अभ्यास करता तेन्ना आमी सगळे अचंबीत जाता, शॉकींग जाता की आमच्या भूमिपुत्रां खातीर ना, आमच्या खातीर ना. हे खंय तरी वेगळ्या कारणां खातीर, वोट बँका खातीर, मायग्रंट वोट्स बँक खातीर हें बील हाडलेलें आसा. आनी हे सगळे दिशाभूल करणारे, गोंयाचें अस्तित्व सोंपोवन उडयणारे, भूमिपुत्रांचें अस्तित्व सोंपोवन उडयणारे अशें बील आसा. आनी जेंकां टिकेटींची पक्षांच्या टिकेटींची आशा आसा हे थोडे लोक फुडें सरतात आनी आक्षेप घेतात त्या नांवाचेर भूमिपुत्राचेर आनी अशें दाखयता की आमकां गोंयकारांचें पडलेलें आसा. हे सरकार आमचो सीएम म्हणटा हे भूमिपुत्र नांव आपूण काडून उडयता. जेन्ना सीएम म्हणटा की गोवा भूमिपुत्र अधिकारणी बिलाचेर भूमिपुत्रच नांव आपूण काडून उडयता तेन्ना तो स्ट्रॉंगली अशी सगळ्याक मेसेज दिता की हे बील आपूण मानता हे भूमिपुत्रां खातीर ना. हे तो स्पश्ट करता हे बील जे भूमिपुत्रांच्या नांवार भूमिपुत्रां खातीर हाडले ते भूमिपुत्रां खातीरूच ना. हे तेणें आयज
उलोवन दाखयल्लें आसा गोंयभरान प्रेसांसून डिक्लेअर केल्लें आसा. म्हटल्यार तें नांव काडून तितून कांय फेरफार जावंक ना. तें बील आसा तशें आसा. तें बील विधानसभेन हाडलें तें डिस्कशन जावंक ना आनी अशेंच पास करून उडयल्लें आसा. त्या बिलान खूब त्रुटी आसा. गोंया खातीर गोंयकारां खातीर अन्यायकारक आसा आनी तेजेर आयज सगळे जाण आवाज उठोवंक लागलेले आसा. आमी हालींच सगळ्या गोंयकारांनी बरोबरी एक बैठक घेतली. सगळे गोंयकार जे भुमिपुत्र आहा ते एकठांय जाले. तितून आमच्या वांगडा प्रौढ रॉयस सारके मोठी हस्ती आसली. तेज्या बरोबर रमेश गांवस, प्रज्वल साकादांडे, हृदयनाथ मंगेशकर असे बरे बरे व्यक्ती आमच्या वांगडा आसले आनी सामान्य गोंयकार आसले. सगळे आमी त्या हितून भाग घेतले आनी एक आवाज दिलो की सरकार जर हे 13 तारखे म्हणजे फाल्यांच्या दिसा मेरेन हे फाटीं घेयना, स्क्रॅप करना जाल्यार सगळे गोंयकार आमी 15 तारखेक मोठें आंदोलन करतले. आयज सगळ्या म्हापशेकारां कडेन आनी बार्देस तालुक्या कडेन सगळ्यां कडेन आमी मागतात. कित्याक लागून हें तें व्हडलें गोंय आमी बार्देस तालुक्यांसून आमी सगळे भाव जर एकठांय जाले आयज. कित्याक लागून हांव एक NCBचो जनरल सेक्रेटरी ह्या नात्यान म्हाका मताचें कांय पडलेलें ना. म्हाका मायग्रंटाची मतां नाका. कित्याक लागून आमी गोंय स्वतंत्र आमचे पोर्तुगीज काळीनसून आमच्या फ्रिडम फायटरांनी आमकां करून दिले आनी आमी आयज म्हणटा आमी भुमिपुत्र. एक्चुली भुमिपुत्र जें नांव जें आसा न्ही एक्चुली तेणी सारकें दवरलेलें की भुमिपुत्राकूच जमीन मेळपाक जाय म्हणून. पूण तेजे तकलेन जें कितें आसा प्रमोद सावंताचें की आमकां अख्ख्या गोंयकारांक फटोवपाचें. पूण आमकां ते दिसा कळोन चुकलें की विधानसभेन जेन्ना बील जेन्ना पास जालें तेन्ना 48 वरां पयलीं हें बील तेंच्या हातीन पडपाक जाय आसलें. मिनिस्टर BJPचे किंवा MLA जे आसले आनी ऑपोजिशन जे कोण आसले त्या दिसा ऑपोजिशन भायर वॉकआउट गेले. कदाचित त्या टायमार जर ऑपोजिशन जर भायर जर गेले कदाचित त्या टायमार तांकां कळोंक ना. तेज्या उपरांत BJPचे MLA जे आसले गोंयांत, मिनिस्टर जे आसले तेंच्यांनी जर त्या क्षणी जर विचार केल्लो हे बील आमी वाचलेले आसा, आमी गोंयचे लोक आमकां विधानसभेचे भायर वचना फुडें आमकां कितें विचारतले काय म्हणून. पूण तेंच्यांनी तो विचार करूंक ना. तेंच्यांनी आयज प्रमोद सावंताची खुर्ची घट केली आनी तेतून थरयलें कितें की प्रमोद सावंताक ह्या बिलाक सपोर्ट करूंक जाय म्हणून. कित्याक लागून मतांक लागून. हांकां जर भायले लोक एक्चुली आमी भारत देशाचे सगळे नागरिकूच हांव भायलो भितरलो असो म्हणपाक पळयना. कित्याक आमी केन्ना तरी आमचे भायर गोंया भायर कामाक कोण वयतात, थंयसर आमचे भुरगे काम करतात, आमचे जाणटे काम करतात, खूब जाण काम करतात. पूण आमचे गोंयचे एसेंब्लीन मेंबर जे आसा न्हू तेन्ना भुमिपुत्रा बद्दल विचार करता आसतना आमचे गोंयचे भावाचे विचार करूंक ना. म्हापशेचो MLA तेजे म्हापशा शहरान आमी खोल्ले, आमी ल्हानाचे व्हडले जाल्यार दोंगराचेर एक घर नासलें. तेंच्यांनी हाडून मताक लागून म्हापशेच्या MLAन आमचे अक्षरशः आमचें आयुश्य 25 वर्सां आमची पिड्यार केली. 25 वर्सां पिड्यार करता आसतना म्हापशा शहराची वाट लायली. म्हापशा शहराची वाट लायतना कमी दोंगर सगळे पोखरले आनी दोंगर पोखरता आसतना आतां आमी शेतां पोखरतात. शेतां आमकां करपाक मेळना. आमी म्हापशान जर शेताक करिना तर म्हापशेचो MLA जबाबदार आसा. कित्याक लागून सगळी घाण आमी शेतान व्हांवता, आज पासून व्हांवता आनी आमच्या शेतान वचपाची दोनूय वाटी तेंच्यांनी बंद केलेली आसा. आमी शेतां करूंक व्हावना म्हणून. आयज पळोवंक गेल्यार आमी एक म्हयनो जाले हांव आटी मारता की म्हापशा आमच्या शिमेर सादें हेंचेर गटराचें काम जायना आनी डेव्हलपमेंटाची भाशा उलयता. हांव एक्चुली हो टॉपीक त्या लागून उलयता की भुमिपुत्राक ही जमीन जी आसा न्ही बोडगेश्वराच्या स्थळान जे आमी उबे आसा हे बोडगेश्वर आयज आसा म्हणजे आमी शेतां उरलेली आहा. कित्याक लागून आमी प्रत्येक हांव एक गोंयकाराची चेडूं हें हांव नेटान सांगता. बट जेन्ना हांगासर आमकां कळोन आयलें की जेन्ना हें भुमिपुत्र बील म्हणटा तें सरकारान लोकांच्या दोळ्यान धूळ फेकून रातचे जे एसेंब्लीन हाडले आनी रातचे पास केले. जशें की म्हणटात आमी की जेन्ना चोराक जर चोरी करूंक जाय जाल्यार तो पळयता आजूबाजूचो चाहूल घेता की हांगासर कोण ना मरे अशें म्हणटा आनी चोरी करता. अशी जी घटना आसा ही एसेंब्लीन घडलेली आसा. ज्या घटनेचे आमी निशेध करता, शेम म्हणटा सरकाराक. कित्याक तुज्या जर हांगा चोरी जर नासली गोंयकारांक फटोवपाची आनी ह्या भुमिपुत्रांक जाल्यार तुवें तें दिवसा ढवळ्या सगळ्यांच्या फुड्यान सगळ्यांच्या समक्ष तें हाडपाक जाय आसलें. तशें तुमकां सांगूंक सोदता हें जें बील आसा हें प्रेजेंट करतना जी मिनिस्टर आहा जेनिफर मोन्सारत तिणेन हें बील हाडलें आनी जें मांडटना गोंय राज्याच्या CMान मांडलें. जेन्ना CM मांडटा तेन्ना CM सांगता भुमिपुत्र जे अधिकरणी बील आसा हें गोंयकारांच्या भल्याक लागून आसा म्हणटा. आतां भुमिपुत्र म्हटल्यार सगळ्यांक खबर आसा भुमिपुत्र कोण, हेंची सुरवात कितें, हेंचे पुर्वज कितें आनी हे पुर्वज खंयसून येयल्या आनी मागीर जे पुर्वज पळय हे भुमिपुत्र 30 वर्साचे म्हणटा हेंचे पुर्वज खंय आसा, हेंच्यो प्रॉपर्टी खंय आसा आनी हेंच्यांनी कशें आमच्या गोंयाच्या भितून येवन
प्रॉपर्टी एकठांय केल्ल्यो आसा आनी ते एकठांय केल्या उपरांत तेंच्यांनी पासियेंस काडून रावल्या कित्याक दोंगर आज जे दोंगर म्हणटा हे प्रोटेक्शनाक आसचे हेका कायदो आसा आयज कायदो मोडून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लागना बायोडायवर्सिटी लागना तांकां टावन कंट्री प्लॅनिंग लागना तांकां पंचायती लागना तांकां मामलेदार लागना तांकां BDO लागना तांकां रेंट कंट्रोल जी डिपार्टमेंट आहा ती लागना तुमकां खबर असेल की आमच्या जे हितून आसा जी कायद्या प्रमाणे जितली पळय डिपार्टमेंट आहा तांकां कितेंच लागना इवन तांकां कोर्टय लागना आज जे कोर्टांनी कितें कितें चलता ते थंयच उरल्या म्हणजे जे पळय 30 वर्साच्या पयलीं पासून कोण झगडटा ते थंयच उरल्या आनी बाकीचे भायले फक्त वोट बँक जे आतां इलेक्शन लागीं आसा त्या इलेक्शनाचो हांगासर विचार करून वोट कशें आपल्याक मेळचे आनी हे जे भायले पळय मायग्रंट्स आसात जे येवन कब्जो करून रावला तांकां कशें आमी विचलीत करून जे वोटींग आसा ते भितून घेवचे हडप करचे हाचेर जो पळय सरकारान विचार करून हे बील हाडला ही चुकीची गोष्ट आसा जर तुका खरेंच जर जे पयलीं पासून लोक आसात जे खरे ह्या भुमीचेर आसा आदले लोक जे नीज गोंयकार म्हणटा तांकां लागून जर करूंक जाय जाल्यार तुवें बाकीचे थंयसर मेन्शन करूंक जाय आसलें की बाबा हे फक्त कोणाक गावता बाबा हांकां मातशें कांयच घेवपाक मत घेवपाची ना only strength. Whether BJP goes or not, we are not bothered, but these 14 people who voted for the bill, they should. They should. They have no right to be in the assembly. They have no right. They have to go. This is a message we have to give them. Whether they like it or not, we have to give them like this. So this has to be the spirit in which we move ahead. See, I am not there to join every morcha because I am working in the office every day. There are legal problems. In the morning, people from Amone have come to my office. In the afternoon, people from Kamar Kazan have come to my office. Every 2 to 3 hours, people are coming to my office. If I come here, I cannot do justice to them because we work legally and so on. So please don't come and tell, Baba, Claude, always I'm meeting you. I will come because my heart is with you and I support you. And I am a person who supports ordinary people because ordinary people will not stand a chance in this democracy. Land to the Tiller Act, landlord is abolished. 1976, tenant becomes a deemed owner of the land. Deemed owner. Deemed owner means like mining, deemed mining leases. Got deemed mining leases, so all our farmers got deemed ownership of the land. Till today, why they are not given purchase certificates? Why they are not given? 1991 Supreme Court on Kaido स्पष्ट केले. Upheld the Land to the Tiller Act. In 1991, it was the duty of the Mamlatdar to visit every farmer and to say that you are showing here as a tenant, I am giving you the purchase certificate. आणि केले आता कितली वर्सां जाली 30 वर्सां जाली 30 वर्सां जाली कायदो आसा सुप्रीम कोर्टान कायदो अपेल केला आणि आज पर्यंत पेडणेच्या लोकांक तिराकोलच्या लोकांक काणकोणच्या लोकांक तांकां परचेस सर्टिफिकेट ना. Now there is a law, please, is very interesting. There is a law passed by Goa Assembly to give the tenant the purchase certificate in 1991. It is a duty of the Mamlatdar to go to the tenant. It is not the duty of the tenant to go to the Mamlatdar. Kaido toso borayla. There is no scope in the entire Tenancy Act for anybody to file application to be declared a tenant. Provision is na. Kain's provision na. The Mamlatdar has to go to the field because Supreme Court on Kaidon dila ki that the tenant in the field is not an academic. He is not an educated person. He is worried about his crop. He is worried about his share. He is not going to come to the Sarkar office. Sarkar has to go to his house and give him the certificate. आता 30 वर्षां उपरांत तुम्ही ताका सुचुऱ्या बावड्याक तांकां परचेस सर्टिफिकेट दिवंक ना. आज कशें भुमिपुत्र बील आयलें तुका दिलो मरे तुमकां कायदो आतां तुमी करया. Those poor fellows, all these migrants will be getting Xerox copy. तुमकां तुका पयशे करूंक जाय तर Xerox machine सुरू करा.
ते येताले एक कॉपी करूंक दुसरे कॉपी करूंक तिसरो कॉपी करूंक दोतोर म्हणटलो हे हाड ते लायक दिस. Right to property is a fundamental right. And even governor, if he signs, it has to go to President of India to sign. It cannot be signed. But they so many like they don't want to pass the bill also. They will pass like this, but they will tell this fellow also don't do anything. After 6 months, forget the Goenkars there, forget the migrants also. Migrants are there only to keep them in power. Now you have to fight them. You have to use your brains, please. Our Goenkars are not using their brains. Now Carlos Alvarez Pereira can एक बड़ा सुझाव दिया. He has given a very good suggestion. That if you want to really do something, तुम्ही वोटर लिस्टा कडेन घ्या, ते सगळे आता मेळटा इंटरनेटार मेळटा, डायरेक्ट ताका डावनलोड करा आनी तुमच्या घराचे नांव आहा घराचे नंबर आहा ताचे वर पळयात म्हूण कोणें तरी नांव घातलां की ना म्हूण. नांव घातलां तर वचून डेक्लरेशन कर हो मनीस आमच्या घरान रावना म्हूण. काड ताचें नांव जालें न्हू. Voting गेलो न्हू ताचो. Why Mr. Michael Lobo was very sad during COVID time? Because COVID time all the migrants went home. No? सगळे लांबाडी गेलो तेन्ना इलेक्शन जालें ते सगळे काबार. आतां कोविडी गेला आतां हे परत आयले. So you have to play their game. You have to go to the voters list. Find out as a group. तुम्ही आतां गांवांत रावतात. हांव आतां पार्रा गांवांत रावता. पार्रा गांवाचे कितले लोक आयलात कशे आयलात. पार्रा गांवांत तुका सांगता आमचो एक फुटबॉल टीम आहा. आमकां 12 फुटबॉल टीम्स आहा. एक टीम आहा लांबाणीचो टीम. देर इज अ टीम ऑफ लांबाणीस फॉर फुटबॉल इन पार्रा. दे हॅव गॉट ए ओन वाडो नाव. And they have participated. Yeah, because we are open. They participated in Parra football match. One team only came from Lamani. I am not saying Lamanis are bad. Please don't misunderstand me. I am with all poor people. I am an ordinary man. I don't dress in civil boots and collection system in all the villages. Don't try to fool me. I don't know whether about revolutionary goals or what. I am saying that please respect honest people who come for an honest living. If somebody comes to Goa to work, to do work we do not know, he is a migrant. But if a Goenkar goes to London to do the same work, he is not. And that is not possible. No coconut pluckers. We have nobody to do masonry work. All the old masons are dead. Contractors have taken over. Every job is being done by people from outside. Restaurant, all the waiters are from speaking Hindi or Telugu or whatever it is. You want to take out sand from the river, all the teams are come from outside. For the boats also, all the people are coming from Orissa. Please open your eyes. Please open your eyes. Be practical. Be practical. If the politician wants to use the voters to get an unnatural advantage, then find a way to defeat him. Find a way to neutralize those votes. How many votes are there in the village? Out of 14,000, maybe 2,000 to 3,000. So use your brains and neutralize those votes. Don't need to neutralize the whole state of Goa. You go to Kalangut, neutralize the Kalangut. All the Kalangut people get together and neutralize the Kalangut votes. Find out who they are, how they have come, etc. From where they have come. Check up where they are. Go with a positive spirit. Number one, this bill is going. But it will not go immediately. See that you are there. If the meeting is well prepared in advance and if your people are going, see that you are there for it. Because the purpose is to convey to the government that the people of Goa do not want this bill. So go with the proper spirit. Third, remember that all the fights that Goans have done, they have won all the fights. Not one they have lost. You give me one example where they have won. And therefore we will win this one. Fourth, neutralize all the bad elements in this. Bad elements means all the voting blocks. Study. You do not change elections by making speeches. Study your voting, your constituency. If you want help, we will give you. There are groups. आणि ह्या बैठकांसून एक विचार, एक स्पार्क आम्ही सगळ्या भितर पेटोवपाचो प्रयत्न करता. ही जरी मिटींग बारीक दिसली तरी अशो बारीक बारीक मिटींगो खूप जाता आसतल्यो, गांवांनी जाता आसतल्यो. आता एक प्रश्न येता की हे भूमिपुत्र बिल सरकारा कडेन कोणी मागलें, कोणाक जाय आसलें हें भूमिपुत्र बिल. एक्चुअली सरकारा कडेन आनी कितल्योश्योच अश्यो मागण्यो आसा जो कॉमन मॅन आसा गोंयकार
गोंयचो शेतकार आसा, गोंयचो कामगार आसा आनी सर्वसामान्य नागरीक आसा तो सरकारा कडेन कितल्योश्योच मागण्यो करता, पूण ह्या खंयच्याच मागणी कडेन सरकार लक्ष दिना आनी नाका जाल्ल्यो ह्यो ज्यो गजाली आसा ते आमच्या माथ्यार थोपोवंक सोदता. एक्चुली सरकाराक व्हडलोसो सर्वसामान्य लोकांचो पुळको ना. एक्चुली हो सरकार कित्याक लागून ह्यो सगल्यो भानगडी करूंक सोदता, ही बिलां पास करूंक सोदता, तर तांकां जाय सत्ता. आनी सत्तेक लागून हो गव्हर्मेंट खंयच्याय पातळीचेर वचपाक शकता हें परत परत सिद्ध जाल्लेलें आसा. एक म्हणल्यार जे फोटी मारता, गोंयचो सरकार जालो, नॅशनल लेवला वयले सरकार जाले, जाता तितले ते फोटी मारून मारून लोकांक सारके घुस्पोन दवरूंक सोदतात. अरे आमी तुमचे कडेन कितें मागता? ज्यो मूलभूत गरजो आसा, ज्यो एसेन्शियल गुड्स आसा आमच्या लायफाक, त्यो आमकां दियात. आयज जर रस्तो पळयशात तुमी, हांव धारगळ गांवचो, म्हणजे धारगळ गांवांसून जो हायवे वयता थंयसर दिसाचे दिसा एक्सिडेंट जातात, कितले लोक मरता. येदे व्हडले रस्त्याचे जे कॉन्ट्रॅक्ट आसा ते MVR म्हणून जी कंपनी आसा, जे हांव नको लोक म्हणटात की पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स आसा तेचो, आनी असल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक हे काम मेळटा. ओके, नो प्रॉब्लम, काम मेळटा जाल्यार मेळटा, पूण ते कामाची क्वॉलिटी सुपिरियर सामकी म्हणना, बेस्ट म्हणना, पण एटलिस्ट बाबा त्या लेवलाची तरी आसपाक जाय. जेन्ना आमी त्या रस्त्याचेर प्रवास करतात तेन्ना अक्षरशः पडोंक शकता. रातचे जर वयशे जाल्यार कितलेशेच एक्सिडेंट जाता. बरो आमकां रस्तो दिया अशें आमी मागता, सरकार दिना आमकां. बरे जे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा, आयजूच तुमी पेपरार वाचलां आसतलें, हें जें आमी उदक पियेता म्हापसा सायडीक बी, तेतून प्लास्टीकचे बारीक बारीक कण आसा, मरतले आमी थोड्या दिसांनी. इट इज लायक अ स्लो पॉयझन. आनी असले जे स्लो पॉयझनान लोक मरता, कळना कित्याक लागून मेला तो. पूण गव्हर्मेंटाचो एक्चुअली फॉल्ट आसा तो. चांदेल ट्रिटमेंट प्लांट म्हणून आसा न्हू, थंयसर हांवें आतां मातसो अभ्यास केलो जाल्यार थंयसर ती कळणे गांवांत मायन फुटलेली फाटल्या दिसांनी, कळणे महाराष्ट्र सिंधुदुर्गान. आनी तें सगळें उदक आहा तें आमच्या चांदेल ट्रिटमेंट प्लांटान येता. आनी त्या प्लांटान तें प्युरिफाय करचे आदी 2 दिसां भितर तो 2 दीस प्लांट बंद आसलो आनी तिसरे दिसा सुरू केलो. म्हणजे आतां थंयसर सुद्दां आमी ते मायनिंगाचे बारीक बारीक पार्टिकल्स आमी पोटान घेता, कॅन्सर जावन जाल्यार आनी कसले रोग जावन आमी मरतले. सो सांगपाचो उद्देश कितें, हो जो गव्हर्मेंट आसा तो कोणा खातीर काम करता? हो गव्हर्मेंट आहा तो सर्वसामान्य लोकां खातीर काम करिना अशें तरी म्हाका दिसता. आमी फाटल्या 4 वर्सांनी, हांव धारगळ पेडणेचो म्हटलां तुमकां, गोवा कूळ मुणकार संघर्श समिती म्हणून आमी काम केलें. हांव सेक्रेटरी आसा त्या समितीचो. गांवांनी आमी बैठक्यो घेवन जो कितें कूळ मुणकार कायदो जो आसा, जे शेतकरी आसा, ओरिजिनल शेतकरी कितल्याशाच वर्सां गोंय मुक्त जावच्या पयलींचे शेतकरी आसात, तेंच्या नांवार जमीन जावची हो कायदो तुमी कित्याक करिना? जायात जागे फुडाराचे गडे तुम्ही सदां वच्चे फुडे, तुम्ही सदां वच्चे फुडे. आयली हारां कितली तरी माळसुकीचे ताणचे वडे. सगळी जीण आपली म्हणत, विसरून गा तुजे मोजे. जायात जागे गोंयकारांनो, जायात जागे. अजून आसात नाटपी हांगा, अजून आसात पिटपी हांगा, अजून आसात नाटपी हांगा, अजून आसात पिटपी हांगा. तरणेपणी दाणगे तुम्ही अजून कशे रावल्या वगे. हड्ड्यातले इंगळे आयज धगधगून जावनी जागे. जायात जागे गोंयकारांनो, जायात जागे. कुणब्यानो, खणप्यानो, चिरप्यानो, बांदप्यानो. मागली भीक पुरो जाली, कट्टी आतां फोडचेली. खणखणीत दोन्ही हातान खोस जमोन घेवचेली. रट्टल्याक रावंदी रडात, आडोप्याचेर मारात खोड. पोटा खातीर कित्याक मरप, तुमचो जळो तुमचे रोंठ. तुमचो जळो तुमचे रोंठ. हाडात कुदळ, हाडात खोरे, हाडात घालत घामा सारे. मडकावरी जमनींतल्यान काडा पीक मोतयांचे. जायात जागे गोंयकारांनो, जायात जागे. येवन दी मोळा, काटे कुटे वचू दी फुडे. मुळा सकट झाडा पेडा मोडून वचू वयो आडे. मोडचे आसा मोडटले, झडचे आसा झडटले. पोल पोके उरतले ते व्हडली जावन सगळी भूमी भरतले. चारूय दिको फोडून आतां उजवाडाचे वांदी गोगे. जायात जागे गोंयकारांनो, जायात जागे. गोंयकारांनो, जायात जागे. I want to bring his
देन वॉट आतां कितें करुया बील तेंच्यांनी पास केलें आय वॉन्ट टू फोकस ऑन दीस नेक्स्ट एक्सपेक्ट ओके सगळ्या बोवाळ जालो फेसबुकार व्हडलो बोवाळ जालो सगळी ऑर्गनायजेशन बोवाळ मारता बट नो बडी इज रायझिंग until I saw 2 days back. I was trying to organize something with some of my friends to mobilize them. Suddenly I saw a video by a call given by Vishwesh Prabhu along with Cloud Alvarez and Prajal and some other people were there, and they called and they gave a deadline, an ultimatum. 13 तारखेर if they don't scrap the bill, the government doesn't scrap the bill. 15 तारखेर थोडे संख्येन लोकांनी गोंयच्या लोकांनी पणजे येवचें and I felt yes, let me put my I was not well actually, I was sick for the last 3 months on bed rest, but I said let me come and support this fight that Vishwesh has started. Ata the deadline, I want to speak a little bit on that. Ata I was expecting a bigger crowd today also for this small step that we are taking here or the call that we are doing. This won't come just simply like that. You are calling all over Goa. थिंगासून फाल्यां तर 100 बोकडांक घेवन वचत तें जावचें ना. We need around 10,000 people there. That is the effect that it's affected. So we must all work. All of us must mobilize the people to come forward. 15 तारखेर म्हणजे हें तर 13 तारखेर हें तर सरकार बिल स्क्रॅप कोन्ना. Everybody must find ways of coming. Post it on your Facebook page. Make a short video. Do something and start a awareness campaign so that everybody comes forward. गोंयकारच्या भावांक हें हिताचें ना हें आमकां मार्ग आसा तेन्ना बरें दिसता क्लाउड आल्वारे सारकिल्ले लोक ह्या हितून लक्ष घालतात कित्याक सांग हांव तांकां खूब मानता आज आमच्या गोंयांत उरला पळय कित्याक लागून तो क्लाउड आल्वारेच्या सराक लागून मायनिंगेचो ताणें असो इश्यू घेतलो आसा तेजेर कशे कशे आरोप जाले हांव पळयतां ताका टेररिस्ट म्हटलेलो आहा ताका कितें कितें तेंच्यांनी हे राजकारणी ताका कितें कितें हुकुमान दिल्या पळय ती सगळी आमकां खबर आसा म्हणजे तो केन्नाच असो डगमगलो ना आनी फाटीं सरोंक ना तो फुडें सरता क्लाउड आल्वारेज तुका थँक्यू आनी असोच आमकां गोंयकारांक तुजो सपोर्ट जाय तुमी जेन्ना ह्या हितून आसा पळय म्हाका खात्री आसा हें बील सरकार कशेंच पास करून आमी तर तुमच्या फाटल्यान रावतले आनी हें बील आमी सरकाराक कशेंच पास करून दिवपाचें ना आतां सुदेशान सांगला प्रमाणे आमची जी संघटना आसा पळय म्हापसा पिपल्स युनियन आमी खुबश्यो इल्लिगल गोश्टीचेर आमी खूब आवाज उठयता आमच्या संघटनेक जवळ जवळ 7-8 वर्सां जालां आमची संघटना रजिस्टर आसा आनी आमी सातत्यान म्हापशाक लागून आनी म्हापशाच्या सरावंडींग कितें चलता पळय इल्लिगल आतां पंचायतीन सुद्दां म्हाजे कडेन खुबशे लोक येतात हांगा आमकां मातशें हेल्प कर तांकां हांव करीत आसता हेल्प आनी अशें दिसून येयला कितें आतां सगळ्यांक सांगलेलें आसा हांगा कायदो म्हणटा ते ऐश्वर्यान सांगलेलें कायदो म्हणटा तांकां कोणूच पळयना आनी ही जे म्हापशा जे आहा पळय म्हापशाचे आमदार आसा पळय पयलीं आमचो कोण आमदार आसता म्हापशा अशी कितें आहा हिंदू डॉमिनेटेड आसा म्हटल्यार हांगा कितें जाल्लें आसा ही वोट बँक कोणें तयार केल्या वोट बँक आमच्या आमदारान तयार केला ही दोंगरा वयलीं घरां आहा पळय ती सगळी इल्लिगल आसा आनी कशी चलता एटर्नीक लागीं धरतात ते म्युन्सिपाल्टीक लागीं धरतात आनी तांकां सुद्दां बान म्हणटात एनक्रोच कर म्हणटात आनी हळू मागीर ते कंप्लेंट सुद्दां घातली न्हू तेजेर कोणूच एक्शन घेवपाक फुडें सरना फक्त कितें करतात इन्स्पेक्शन करतात तेजो रिपोर्ट तयार करतात म्हटल्यार इल्लिगलिटी थांबना पूण वायट दिसता आतां कितल्योश्योच आमच्या आतां ही सगळे गाडे बिडे काडलेले आहा तांकां सगळ्यांक नोटीसी काडलेले आसा सायट इन्स्पेक्शनाक कोंकणीदाद एक आपयता कोंकणीदाद येयना एडमिनिस्ट्रेटराक सांगता तुजे मनीस धाड ते येयना म्हणजे कितें सगळ्यांची जी मिली भगत आसा आनी हांगा जे चल्ला पळय ते सगळ्यांचे आशिर्वादान चलता चड करून हांगा आमदार आसा पळय तो हांगा अशे ऑफिसर हाडून बसयता ताका तेज्या मर्जींचे ऑफिसर हाडून बसयता आतां पुलीस हांगा पळयशात तुमी तुषार लोटलीकर म्हणटा पळय 3rd टायम हांगा येयल्लो आहा तो कित्या खातीर येता तो कित्याक सांग तो आमदाराचे फोनाचेर सगळें काम करता आमी केन्ना कंप्लेंट केली नाका हांगा इल्लिगल चलता म्हूण शेनवारच्या आयतारा तो म्हणटा आमकां लागना म्हणटा ते आनी जेन्ना ते सांगतात पळय तेन्ना ते धांवतात आनी ते बंद उडयतात अशें गोंयकारांचे ते बंद उडयतात आनी भायल्या लोकांचे ते प्रोटेक्शन दितात तेन्ना हांव तुमचो चड वेळ घेयना हांगा आनी उलोवपाचें वक्त खूब आसा सांगल्या प्रमाणे आमी म्हापसा पिपल्स युनियन म्हापशाक लागून आमी हांगा म्हापशा खुबशे इल्लिगल गोश्टीचे म्युन्सिपाल्टीक आमी घातलेले आसा तेजे प्रोसेस आसा आतां 1 म्हयनो जालो आमकां सिवोना म्हणून आमचे सगळे ते ठप्प जाल्ले आसा आनी हें बील हाडला पळय हें फक्त वोट बँकेक लागून हाडलां हांव हें खात्रीपूर्वक सांगता
हे तशेंच करतात ते जेन्ना इलेक्शन लागीं येता पळय तेन्ना अशें एक जुमला हाडटात ते आनी लोकांक सांगता कितें कितकेशे फावटी आतां कलांगूट चेडे सांगलें पळय आमी तुमची घरां रेगुलरायज करता हांवें तितून कितके फावटी सांगलें कम्युनिटीच्या जाग्यार नासल्यार तुमी घरां रेगुलरायज करता मागीर कम्युनिटान उठता तुमी आमची जमनीची घरां तुमी कोण रेगुलरायज करपाक ही फक्त तेंची नाटकां चल्लेलीं आसा तुमकां खबर आसतलें सेरुला कंपनीन कितें जाल्लें आहा तें कोर्टान सुद्दां केसी हेंच्यो आतां पळय हेजे कोरुड्याकराचेर थंय हें आहा आरोप पत्र बी जाल्लें आसा म्हणजे फुडें वचत ना केसी तेन्ना हांव इतकेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द वापरतां